नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. पेडणे तालुक्यांतल्या हरमल हांगासर भटवाडी वाड्याचेर सुमार 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट करपाचो डिसिजन TCP बोर्डान घेतला. ह्या संदर्भातले नोटिफिकेशनय इश्यू जाल्लें आसा. ही 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन म्हटल्यार एक डोंगर पठार आणि त्या जाग्याचेर प्लेग्राउंड, क्रिमेटोरियम, नो डेव्हलपमेंट झोन, ऑर्चार्ड अशी झोनिंग ह्या जमनीची रिजनल प्लॅनाचेर जाल्ली आसा. आणि ही पुराय 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर सेटलमेंटान कन्वर्ट करपा खातीर प्रोपोजल TCP कडेन आयला आणि TCPन तो विचाराधीन घेतला. ह्या प्रोपोजला वयल्यान भटवाडी गांवांतल्या लोकांनी पुरायपणान ह्या प्रस्तावाक विरोध केल्लो आसा. ह्यान पयलीं ह्या जमनीक फेन्सिंग करपाचोय प्रकार घडलो. त्या वेळार लोकांनी आंदोलन केल्लें, पुणून तें आंदोलन त्या पार्टीन सरकारी यंत्रणाक वापरून चिड्डून उडयलें. आतां ह्या कन्वर्जनाक अंडर 39A थळाव्या लोकांनी हरकत घेतल्या, आपले ऑब्जेक्शनूय फायल केल्लें आसा. पुणून ह्यान पयलीं आमी पळयलां की 39A अंडर ज्या कन्वर्जनाच्या प्रोपोजलांक लोकांनी ऑब्जेक्शनां घातल्या ती सगळीं भायर रावन सरकारान तांकां जाय तेंच केल्लें आसा. आतां हो पठार जर कन्वर्ट जालो जाल्यार भटवाडीच न्हय तर सरभोंवतणचे सगळे गांव हे संकटान येतले आणि हरमल गांवाचेरूच एक हावळ येवपाक शकता. आणि त्या खातीर भटवाडी गांवच्या लोकांनी खरें म्हटल्यार ह्या जिल्हा पंचायत वेंचणुकेचेर बहिष्कार घालपाचो निर्णय घेतलेलो. पुणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे इंटरव्हीन जाले आणि थळावे आमदार जीत आरोलकर हांणी ह्या लोकांक आपलो पाठिंबो दिलो आणि मुख्यमंत्र्यांनी ह्या लोकांक आश्वासन दिलें की आपूण हे लँड कन्वर्जन कॅन्सल करून घेता म्हणून. आतां रिजल्ट लागलो, रिजल्ट भाजपाच्या फेवरान लागलो, भाजपा सेलेब्रेट करता रिजल्ट, हे सगळ्यो गजाली जाल्यो. आतां मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे आपले उतर आतां केन्ना खरें करतात ते पळोवचें पडटलें. ह्याच गजाली खातीर आणि सरकाराक तांणी दिल्ल्या उतराची जाणीव करून दिवपा खातीर भटवाडी हरमलच्या लोकांनी येता त्या आयतारा 28 तारखेर सांजे 5 वरांचेर एक भव्य मशाल मिरवणूक हरमलांत आयोजीत केल्या. हरमल हांगासरल्या श्री रवळनाथ टेम्पला कडल्यान ही मिरवणूक सुरू जातली आणि मागीर ती सार्वजनीक गणपती सभागृह हांगासर सोंपतली. ह्या मिरवणुकीक फक्त भटवाडीच न्हय तर पुराय हरमलच्या लोकांनी तेंको दिवचो आणि हरमल गांव हो कशा पद्दतीन एकजूट आसा ताचें दर्शन सगळ्या हरमलकारांनी आयतारा दाखोवचें अशी विनंती आमी करपाक सोदतात. लोकांनी, गांवच्या लोकांनी जर एकामेकाक सपोर्ट करूंक ना, एकामेकाच्या आधाराक जर ते वचोंक ना जाल्यार एक एक करून सगळे गांव सोंपतले आणि मागीर आमचें अस्तित्वच हे संकटान येवपाक शकता. आणि त्या खातीर हरमलकारांनी ह्या भटवाडीकारांच्या मदतीक वचोन आयतारा अशें विराट दर्शन एकजुटीचें घडोवचें की त्या विराट दर्शनानूच सरकारचे पांय कापपाक जाय आणि सरकारान बेगोबेग हें कन्वर्जन हें कॅन्सल करपाक जाय. आतां मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्लें उतर तें खरें करतात काय? आमदार जीत आरोलकर हे दर फावटी जेन्ना अशा कन्वर्जनाच्या वेळार लोक आंदोलन करतात त्या लोकांक ते सपोर्ट करतात. पुणून सरकारान आसूनय बीन सरकारा कडल्यान खंयच्याच बाबतीन आपले निर्णय फाटीं घेवपाचो प्रकार घडूंक ना. आतां फक्त लोकांक सपोर्ट नांवा खातीर करप काय लोकांक जाय तशें सरकारा कडल्यान ते करून घेवप हें आमदार जीत आरोलकर हांकां थारावचें पडटलें. कारण 2027 आतां विधानसभा वेंचणुको येवपाच्यो आसात आणि त्या वेळार ह्या सगळ्या गजालींची जाप तांकां लोकांक दिवची पडटली. आतां हो विशय जालो हरमलकारांचो. म्हत्वाचो विशय म्हटल्यार TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्या कडेनूय आमी विनंती करता की तांणी गोंयच्या बाबतींत वेगवेगळ्या गांवांनी ज्या तरेन TCPन आयज कन्वर्जनाच्या नांवार एका फाटल्यान एक गांव काबार करपाचें जें सत्र सुरू केलां तें खंय तरी TCP मिनिस्टरान थांबोवपाची गरज आसा. हालींच्या तेंपार
ते बहुजन समाज ह्या उतराचो परत परत उल्लेख करपाक लागल्यात. आपूण जे कितें करता ते बहुजन समाजा खातीर करता आनी आमकां बहुजन समाजा खातीर काम करपाक जाय अशी भाशणां ते हालीं दिवपाक लागल्यात. TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे बाब हांकां हांव सांगपाक सोदतां की हो जे 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जे ते कन्वर्ट करपाक सोदतात 39A अंडर, तो पुराय गांव हो बहुजन समाजाचोच. त्या बहुजन समाजाचेर असो हावळ तांणी हाडचो न्हू. ह्या बहुजन समाजाची तांणी मदत करची आणि हे जे लँड कन्वर्जनाचो जो प्रपोजल आसा तो प्रपोजल तांणी रिजेक्ट करून ह्या हरमलांतल्या भटवाडींतल्या बहुजन समाजाक तांणी आधार दिवचो अशी विनंती हांव तांच्या कडेन करतां. दुसरी गजाल, सत्तरीकारांक हांव विनंती करतां, कारण विश्वजीत बाब राणे हे जर कोणाचे आयकतात जाल्यार ते फक्त सत्तरीकारांचे आयकतात. बाकी गोंयांतल्या कोणी कितेंय जरी केलें तांकां ताचो कांयच फरक पडना. ते फक्त मान दितात जाल्यार ते सत्तरीकारांक दितात आनी ताच्या बदल्यान सत्तरीकार तांकां भरभरून मतां दितात. ह्या फावटी आमी पळयलें सत्तरी तालुक्यांतल्या 4 जिल्हा पंचायत मतदारसंघांतल्यान ज्या तरेन विक्रमी मतदान हे भाजपाक जाला ते पळयत जाल्यार सत्तरीकार हे पुरायपणान विश्वजीत बाब राणे हांच्या प्रेमान पडलेले आसात, हांच्या मोगान पडलेले आसात. आतां जर विश्वजीत बाब राणे हांकां जर खंयची गजाल जर समजोवची पडली जाल्यार ताच्या खातीर सत्तरीकारांकूच आतां पांयां पडपाची वेळ येयल्ली आसा. सत्तरीकारांनो, ज्या बहुजन समाजाचो उल्लेख तुमचो बाबा परतून परतून करता त्याच बहुजन समाजाचे जे गांव आसात, हो हरमलचो भटवाडी गांव, तो प्लीज वाटयात. तुमच्या बाबाक सांगात आणि भाभीकूय सांगात की ह्या भटवाडी गांवांत बहुजन समाजाचेच लोक रावतात. ही जर 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जर कन्वर्ट जायत जाल्यार पुरा गांव हो उद्ध्वस्त जातलो. एकूच फक्त भटवाडीच न्हय तर गोंयभरांतल्या ज्या ज्या गांवांनी मॅसिव्ह लँड कन्वर्जनां 39A अंडर जी सध्या सुरू आसात ती खंय तरी प्लीज थांबय अशें मातशें तुमच्या बाबाक आनी तुमच्या भाभीकूय सांगा, ही आमची विनंती. आतां तुमी म्हणटले आमकां सत्तरीकारांक कित्याक तुमी सांगतात, कारण जे कितें विश्वजीत बाब राणे करता ते फक्त तुमच्या सत्तरीकारां खातीर करता. तुमच्या सत्तरीकारांची इतली तांकां चिंता की तुमकां कांयच कमी पडोंक जायना हाची पुरायपणान ते जतनाय घेतात. आतां एक हजारान तुमचें मत ते विकत घेतात म्हटल्यार तुमी चिंतपाक शकतात की कितलो खर्च तांकां तुमच्या खातीर करचो पडटा. त्या भायर तुमची वेगवेगळ्या पद्दतीची सेवाय ते करतात. तुमकां खंयचीच गजाल कमी पडोंक जायना हाची ते पुरायपणान जतनाय घेतात. पूण हे करता आसतना जो खर्च तांकां येता तो खर्च उखलपाक लागून मागीर पुराय गोंयभरान ज्यो गजाली आयज TCP डिपार्टमेंटाच्या अंडर चल्ल्यात ते जर पळयत जाल्यार अख्ख्या गोंयाक लुटोवन जर तुमच्या सत्तरीकारांची सेवा जर ते करता जायत जाल्यार आतां तुमच्या सत्तरीकारां कडेन आमकां पांयां पडपाची ही वेळ आयिल्ली आसा. आतां तुमी म्हणटले आमच्या कडेन तुमी कित्याक पांयां पडटात, तर विशय असो आसा की सत्तरीकार तुमी मॅक्झिमम सरकारी नोकऱ्यो हो तुमकां फावो जातात. जी डिपार्टमेंटां तुमच्या मंत्र्यां कडेन आसात त्या डिपार्टमेंटांतल्यो चडांत चड नोकऱ्यो ह्यो तुमकांच मेळटात. म्हणटकच नोकऱ्यो तुमकां मेळटात हातून आमी गोंयकार कांयच करपाक शकनात. आमकां गोंयकारांक दोळे उक्ते दवरून हे सगळें पळोवचें पडटा. पूण एक तुमी उगडास दवरात की तुमी जे सरकारी नोकरी करतात त्या सरकारी नोकरींतल्यान तुमकां जो पगार मेळटा तो सगळ्या गोंयच्या लोकांच्या टॅक्सांतल्यान तुमकां पगार मेळटा. म्हणटकूच त्या किमान तितल्या तरी गजालीची तुमी कदर करात आणि तुमच्या बाबाक पटोवन दियात की बाबा प्लीज हे लँड कन्वर्जनाचे जे कितें संकट आसा ते थांबय. आमकां एक हजार मतांक ना दिल्या उपकारता पूण ते गांव वाचय, ते गांव सांबाळ अशी विनंती तुमीच करपाक शकतात. खरें म्हटल्यार तुमकां जर खरेंच दिसता की तुमचो आमदार हो कोण तरी व्हडलो जावचो जाल्यार ते तुमच्या हातान आसा. आमदार सांगता आनी तुमी आयकता अशें जावचें न्हू. तुमचो आमदार खंय चुकता तेवूय जर तुमी ताका सांगत आनी तो जर तो चुको तुमी तांच्या कडल्यान सुदरोवन घेत जाल्यार तुमचो आमदार खरोच उंचेल्या पांवड्यार पावपाक शकता. पूण ताची जबाबदारी तुमकां घेवची पडटली. तुमी तोंड वगी दवरून तुमचो बाबा जे कितें सांगतात तेच जर आयकत रावात जाल्यार तुमी काय करपाक शकचे ना आनी तुमचो बाबाय त्या पदा मेरेन वचपाक शकचो ना. आनी त्या खातीर ती जबाबदारी आतां तुमकां घेवची पडटली. पयलीं एकूच आमचेर उपकार करात,
हरमलकरांच्या वतीन आणि पुराय गोंयकारांच्या वतीन हांव सत्तरीकारांक ही विनवणी करता की तुमच्या बाबाक आणि भाभीक प्लीज समजयात की हे लँड कन्वर्जनाचे जे संकश्ट पयलीं 17(2) आणि आतां 39A अंडर जे गोंयचेर सुरू जाला ते प्लीज थांबयात. आमचे गांव वाचयात, आमचे सैम, आमचे पर्यावरण वाचयात. आमचे गांव वाचले जाल्यारूच फुडल्या पिळगी खातीर कितें तरी ह्या गोंयांत उरतलें, नाजाल्यार गोंयांत आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर कांयच उरचें ना. आमी सोंपतले आणि आमच्या फाटल्यान आमची फुडली पिळगी काबार जातली. तुम्ही विचार करात आणि निश्चितपणान तुम्ही हे करपाक शकतात. तुम्हीच तुमच्या बाबाक आणि भाभीक ही गजाल पटोवन दिवपाक शकतात. प्लीज आमच्या गोंयकारा खातीर तितले करात. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.